फोंडा मुन्सिपाल्टीन रितेश नायक, रितेश रवी नायक, रवी नायकालो चलो हाचेर नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडलेलें कावन्सिलरांनी आनी तेजी सुनावणी तेजे कितें आहा पळय निकाल तो शुक्रारा आसलो. पण नो कॉन्फिडन्स हाडपी ओपोजिशन कावन्सिलर एकटोय आयलो ना. कित्याक? रवी थंय वचून बसलेलो न्हू, रवी मी रवी सारको बाहुबली कसो बसलेलो थंय. रवी आसतना न्ही वयतले आमी, आमकां कळ्ळें रे कितें, आमकां कळ्ळें कितें जालें तें. पण म्हटलें let's hear from the horse's mouth, घोड्याच्याच तोंडांसून आयकुया. म्हणजे अशी म्हणा ती हांवें ट्रान्सलेट केल्या, रवीच्याच म्हटल्यार तोंडांसून आयकुया की कित्याक ते ओपोजिशन कावन्सिलर येवंक ना, अशें कितें जालें. सो पण नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडपी कोण, कशें कितें, कोण कित्याक लागून हाडलेलें? कोण ते? ते सगळे कितें जे आसा सगळे तरेचे कोण ते म्हाज्या चेड्याक त्रास करतात. कोण कितें मोशन, कसलें मोशन? सगळे तरेचे motion, loose motion, motion sound track, 20th Century Fox, हे सगळे जे कितें आसा, जे आसा ते ना, जे आसा कावन्सिलर ते आसा ना, ते ना येवंक ना, कितें हांव येयला ते येवंक ना, सगळे तरेचे. हांवें अशें कावन्सिलरांक सांगलें नो कॉन्फिडन्स मोशनाक एक तर तुमी सगळे येतले नाजाल्यार हांव तरी एकटो थंय पळोवपाक येतलो. दोगूय जर आमी एकाच वेळार बराबर बराबर आमी हॉलान जायत जाल्यार बरा प्रोब्लेम जातले, प्रोब्लेम जातले. भिले ते, भिले, म्हाका भिले कित्याक हांव मंत्री आसा, हांव मंत्री आसा, सगळे तरेचे. सद्या हांव मंत्री आसा, पावर आसा, सी एम म्हाजे बरोबर, सी एम म्हाजे बरोबर आसा. हे सगळे आसा लोकशाय. कसली लोकशाय, कसली कितें?